तारिणी जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंदा जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंदा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे जय गौरनिताय गौरनिताय जय गौरनिताय जय कृष्ण बलराम जय कृष्ण बलराम जय कृष्ण बलराम जय वृंदावन धाम जय राधे श्याम ललिता विशाखा जय राधे श्याम जय जगन्नाथ जय बलदेवा जय सुभद्रा जय जगन्नाथ जय बलदेवा जय सुभद्रा जय जगन्नाथ जय बलदेवा जय सुभद्रा माय जय सुदर्शन जय लड्डू गोपाल जय गिरधर गोपाल जय लड्डू गोपाल जय गिरधर गोपाल जय नरसिंह देव जय नरसिंह देव जय जय गुरु परंपरा जय गुरु परंपरा जय गुरु परंपरा जय षडगोस्वामी जय गुरु परंपरा जय षडगोस्वामी जय गुरु परंपरा जय गौरनिताय जय गौरनिताय जय प्रभुपादा जय प्रभुपादा शील प्रभुपादा जय गुरुदेवा जय गुरुदेवा जय गुरुदेवा निताय और हरि बोल हरि बोल निताय गौर हरि बोल। हरिनाम संकीर्तन की जय, शील प्रभुपाद की जय, शील गुरुदेव की जय, नित्याय सीतानाथ गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। हरे कृष्ण सगळे बांधवांक आईचे भजन कार्यक्रमांत सुस्वागत। माताजीन सांगल तशी कलियुगाचे धर्म म्हळ्यार
हरिनाम संकीर्तन म्हणून सांगले माताजी ना, संकीर्तन महायज्ञ की तसा आहे कलियुगाचे धर्म. सो आम्ही तो ऐकला आहे ज्याला एक पटी मागल प्युरिफिकेशन आहे ते रिपीट करूया म्हणून दिसू लागला. सो हे कलियुगाचे हे धर्म म्हणारा प्रिव्हियस युगाचे खंचे धर्म आम्ही ऐकला आहे. सो हे सत्ययुगांत अशी सांगले असं की म्हणा सत्ययुगांत तपस्या म्हणा मेडिटेशन कर घेऊन लोक गोलोक म्हणा धामाक होताले. त्याला मेडिटेशन कशी मस्त वर्ष करताले की ताकी म्हणारा त्यांगे लाईफ स्पॅन की तसा 1 लाख वर्ष असले. आणि ताका उदाहरण कोण आम्ही सुमार इतले भागवतमांत आम्ही काणी ऐकित होता हिरण्याक्ष हिरण्यकश्यपू या लोकांना 40,000 वर्ष राबून तपस्या कर घेऊन बून केले म्हणारा लोक 1 लाख वर्ष उरताले म्हणा एक प्रूफ. सो तशीच मुखार खंचे युग आयले मुखारचे युग आयले मुखारचे युग त्रेतायुगांत यज्ञ आदि हवन कर घेऊन लोक हे धर्म म्हणा त्रेतायुगाचे धर्म आणि इलॉबरेटली हडोड याग यज्ञ करताले. आम्ही रामायणात बी पळयला दशरथ महाराजानं पुत्र कामेष्ठी योग ओड याग कर घेऊन रामदेवाक आपणाला घरांत इन्व्हाइट केले. सो होड यज्ञ करताले आणि त्यांना तिथले प्युअर ब्राह्मण समाज असले आणि अशी म्हणले असते मला याग हवन करच्या का करेक्टली आम्ही प्रोनाऊन्स करका. सो तसे असले मिती हे त्रेतायुगाचे युग धर्म. तदनंतर आयले खंयचे युग द्वापर युगांत अर्च विग्रह पूजा पुरस्कार म्हणा देवस्थान वचून पूज करचे. आणि द्वापर युगांत लोक 1000 वर्ष राबताले. ताका एव्हिडन्स कसले आमगेलो भीष्म पितामह की तसा कुरुक्षेत्र वारांत एक 600 इयर्स प्लस असलो तो म्हणा त्यांनी युद्ध करताना म्हणा ही वॉज द ओल्डेस्ट पर्सन ते फायटिंग म्हणा लोक 1000 वर्ष वांताली त्यांना. सो ते कालांत लोक इलॉबरेटली हडोड देवस्थान बांधून पूजा पुरस्कार करचे. ज्याला कलियुगांत किती झाले की म्हणा कलियुगांत आमगे लाईफ स्पॅन 1000च्यान 100 आयले. तेही आता 100 वर्ष मस्त कमी लोक आम्ही हार्डली थोडे लोक आम्ही ऐकतात की 100 वर्ष मानतो म्हणा जस्ट जनरली आता 100च्यान 70 घेऊन पावला. ती 70 जाल्यार बोनस 55-60 भितर आमगेले की तसा आयुष्य स्पॅन की तसा फिनिश जाता. सो अशावन कलियुगाचे हे कितें युग धर्म कितें संकीर्तन महायज्ञ तंतु भितर हरे कृष्ण महामंत्र की तसा. सो हे अति उत्तम. हे हरे कृष्ण महामंत्र आमकां खंयच्यान आयले. हे हरे कृष्ण महामंत्र आमकां चैतन्य महाप्रभू म्हळ्यार नन अदर देन कृष्ण. सो हाणी आयले. सो हाका एक सान एक मिनिटाची स्टोरी कसल की म्हळ्यार हेवटो आम्ही ऐकला जाल्यार अनेक पटी रिवाइज करूया. सो अद्वैत आचार्य की तसत केन्ना कृष्ण हे धरातळाक आयलो आपणाल पेरिफर्नेलिया आणि आपणाल पुरा साती गोलोकात साती की तांकुट्टू घेऊन तो कृष्ण हे गेले भूमीक धरातळाक आयलो. तशीच चैतन्य महाप्रभू येवचे पहिले सुद्धा तांगेले आप्त म्हळ्यार साती की तसत नित्यानंद महाप्रभू श्रीवास आचार्य आमगेले अद्वैत आचार्य हे उट्टू लोक पहिले ताणी येऊन अद्वैत आचार्य की तसत हाणी हांका म्हणले असा अशी उल्लेख केले असे शास्त्रांत चैतन्य हाणी नन अदर देन महाविष्णू आम्ही ऐकले प्रकार कारणोदक्ष विष्णू की तसा हो महाविष्णू म्हणतात ताका. आणि हो हांगा भुईर जन्म घेता चैतन्य महाप्रभूले लिलांत पार्टिसिपेट करच्याक हाणी जन्म घेतात आणि ओल्डेस्ट उरतात तांगेला भितर. आणि हाणी केन्ना पळयतात अति कली की तसा अति म्हळ्यार प्रखाड ताजे वेळ आसता तेन्ना तांणी गंगा नदी तटार बसून मस्त इंटेन्सली प्रे करतात कृष्णाक. आणि कृष्णाक म्हणतात तुवें सांगले आसा कृष्णा केन्ना आमगेले धर्म की तसा डिटोरेट जाता तूं येता म्हणून भगवद्गीतान सांगले आसा. सो अशावन तुवें सर्व धर्मान परित्यज्य बी म्हणले आसा तुवें. सो अशावन तुवें आता येऊन घेऊन प्रत्येक कलियुगाचे जीवी की तसा तुवें हे करका म्हणटा तेन्ना चैतन्य महाप्रभू जन्म घेतात. चैतन्य महाप्रभू आईचे वेस्ट बेंगाल म्हणले स्टेटांत नवद्वीप म्हणले हातूं भितर एक नादिया म्हण गांव उरता. थंय तांणी जगन्नाथ मिश्रा आणि सची माताले हातूं भितर घरांत जन्म घेतात. आणि हे चैतन्य महाप्रभू कशी पास टाइम करतात म्हणा आता मग बेटर हाफ रसमई माधवी देवीदासी चैतन्य महाप्रभू वयर एक संकीर्तन सांगता एक भजन सांगता. कृष्ण हरे कृष्णा. सचिर अंगी विश्वंभर हसी हसी पेरी पेरी
नाचे विश्वंभर हाशी हाशी फेरी फेरी मायने लुकाय बोयोनी बसना दिया बने लुकायनो सची बोले विश्वंभर आम्ही ना देखिनो सचीरा अंगिरा नाचे विश्वंभर राय हाशी हाशी फेरी फेरी मायने लुकाय मायेरा आंचला धोरी चंचल चरणी नाचिया नाचिया याई कंचन गमने सचीरा अंगिरा नाचे विश्वंभर राय हाशी हाशी फेरी फेरी मायने लुकाय वासुदेवा घोषा कहे अपरूप शोभा शिशु रूपे देखी हय जग मना लोभा सचीरा अंगिरा नाचे विश्वंभर राय हाशी हाशी फेरी फेरी मायने लुकाय सचीरा अंगिरा नाचे विश्वंभर राय हाशी हाशी फेरी फेरी मायने लुकाय हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हे वासुदेव घोष आणि एक चैतन्य महाप्रभूला एक महान भक्त मस्तुल चैतन्य महाप्रभू वस्तुलोक म्हळ्यार वासुदेव घोष असले महान एक हस्तिलोक उठलोक आयिल्ली तांतू भितर वासुदेव घोष हांणी सुंदर एक हे सांगते आसाची हाजे अर्थ कसो की म्हळ्यार जेन्ना हे सचिल आंगणा भितर हे लीला चलते आसा आणि विश्वंभर राय म्हळ्यार चेडू सांज चेडू जस्ट एक वर्षा चेडू तो कशी अम्मा ಒಟ್ಟು ಲೀಲಾ करते असा ते हसता तो पिरी हसता आणि अम्मा आपले सुतलू गोल फिरते असा आणि मध्ये मध्ये तो कसा करते म्हळ्यार एक वस्त्र घेऊन आपल्याला तोंडार दवंग तशी आणि विचारता अम्माक अम्मा विश्वांबर खंय आसा विश्वांबर दिसतोय तुका विश्वांबर ना ने म्हण तेन्ना सची माता म्हणटा यो विश्वांबर खंय गेलो विश्वांबर म्हाका दिसते ना म्हण आणि तेन्ना चैतन्य महाप्रभू आनी इतली खुशी जाता तो आवयल पदर धर न्हू नाचता डान्स करता चन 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 नाचिया नाचिया तो डान्स करता आणि ताका पायाच ते चंद घुंगरू चुणू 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 फुल्ल तांगेले सच्चिल अंगण कसं असा ते गेज्जे शब्दान चुणू चुणू जाते असा सुंदर तो गौरांग सुंदर एक गोल्डन कलर ते सुंदर बालक तो चंदक नर्तन करते असा हे सुंदर दृश्य पळोवन वासुदेव घोष म्हणटाची हे अपरूप शोभा हे अपरूप शोभा पळोवच्याक दोन दोळे फुडनाची आणि हे शिशु रूपे कित्याक महान हो कृष्ण चैतन्य महाप्रभू रूपान येवन आणि सुंदर हे एक शिशु रूपात येवन हे ಒಟ್ಟು लीला करते आसाची हे पळोवच्याक आमकां जगमान फुल्ल लोक हे करताची ताजे खातीर उठलोक तरसताचे पळोवच्याक हे दृश्य म्हण अशी वर्णन करते आसा हरे कृष्ण मुखार आता प्रभू हरे कृष्ण महामंत्र सांगते थँक्यू रश्मी लोकांक उठू चैतन्य महाप्रभुले घराक येऊन पावला का सो नेक्स्ट हरे कृष्ण कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. So हांगच्यान आमी ऐकिल्लें की हरे कृष्ण महामंत्र की तसा हे आमकां चैतन्य महाप्रभूंच्यान मेळ्ळें आनी चैतन्य महाप्रभूले जन्म जाला कलियुगांत आणि तदनंतर कलियुगांत हे हरे कृष्ण महामंत्र चैतन्य महाप्रभूंच्यान मेळ्ळें हाजे पयलीं नाल्हे हरे कृष्ण महामंत्र अशी आमकां एक मनान प्रश्न आयल्यार ना हरे कृष्ण महामंत्र की तसा हे पयलेच्यानी असले वेद शास्त्रांतांनी हे उल्लेख केल्ले आसा की हरे कृष्ण खाली हरे कृष्ण महामंत्रांत आम्ही कशी जप करतात हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हे की तसा हे केन्ना नारद मुनी आम्ही लोकांना ऐकलं नारद मुनी ಬಗ್ಗೆ नारद मुनीक एक वरदान असले की तांणी त्रिलोक म्हणा खंयचे लोकांक तांणी केन्नाही संचार करू शकताले आणि हे नारद मुनी संचार करते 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 केन्ना आमगेल कल्पांत वापस हे भौतिक जगतांत केन्ना एंटर करतात तेन्ना तांणी पळयत की कलिकाल अति म्हळ्यार अति उच्च स्थानार येवन पावला कलिकाल आणि कंप्लीटली लोक लायक नो अबनबल काम करतात म्हळ्यार पापाचे काम करचे लागतात अशें तांकां मस्त चिंत जाता आणि इमिडिएटली तांणी तांगेल बापाय कितें आसा थंय वचून घेन ब्रह्मदेव ब्रह्म सत्यलोका वचून घेन ब्रह्मदेवाक विचारतात की ब्रह्मा की अशें कलिकाला स्टार्ट जाल्ले आसा आनी लोकांना आयु बी अल्प जाल्ले आसा की हे आयुन लोक कशी कृष्ण लोकांक म्हळ्यार कशी वापस पावतले वैकुंठाक कशी मुक्ती कशी मेळतली तांकां म्हणटा तेन्ना ब्रह्म सांगता की आपण वेदशास्त्र 3 पटी वाचला म्हळ्यार वेदशास्त्र पुराण प्रत्येक आपण सो जे सार कसं की म्हळ्यार हे कित हरे कृष्ण महामंत्र आसा हे सर आणि एक्झॅक्टली हे कित आसा भागवतामांत आमगेलो परीक्षित महाराज कित आसा परीक्षित महाराज सुखदेव गोस्वामीक विचारता आणि सुखदेव गोस्वामीक केन्तो डिस्ट्रेस कंडिशनार उरता आणि केशी लोक लिबरेट जातले अशें म्हणटा तेन्ना श्रीमद भागवतामांत 12 कॅन्टो 3.51 सुखदेव गोस्वामी सांगता कलेर दोष निधे राजन अस्ति एक महागुणा कीर्तनादेव कृष्णस्य मुक्त संग परमब्रजे अशें म्हणगेन हाजेचे उल्लेख करता आमगेलो सुखदेव गोस्वामी मुखार विंदाच्यान भागवतम कंप्लीट आमी वाचते आसत आमगेले शील प्रभुपादान पुरा संस्कृत कितें आसा आमकां कळचे भाशेंत म्हळ्यार स्पेशली इंग्लिशान तांतूंत कळचे भाशेन ट्रान्सलेट करून आमकां सांगले आसा सो हे हरे कृष्ण महामंत्रांत हरे कृष्ण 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 हरे हरे हे 16 सिलेबस येतात हातूंत भितर आमी पळोवंक शकतात की व्हेरी इम्पॉर्टंट खंयचे की म्हळ्यार हरे हरे म्हळ्यार आल्हादिनी शक्ती हरा एक्चुअली हरा म्हळ्यार राधाराणी आल्हादिनी शक्ती कृष्णाले की कृष्णान आपणाले एन्जॉयमेंटाक तिका म्हळ्यार सृष्टी केले फर्स्ट लिविंग पोटेन्सी म्हणीत कृष्णाल नंतर आदि पुरुषान नंतर सो ही हरा कितें आसा ही आमी हरे म्हणगेन हे मंत्रांत म्हळ्यार ब्रह्मान आणि सुखदेव गोस्वामीन तशीच कृष्ण म्हणलं चैतन्य महाप्रभून हांकां घेवन हे मंत्रा भितर आमी पळोवंक शकतात 8 पटी आमी हरे म्हणतात म्हळ्यार राधाराणीक 8 पटी आमी स्तुती करतात आणि नंतर कृष्णाक 4 पटी आणि रामाक 4 पटी सो आमी येवजू शकतात की
राधाराणी कितलं पॉवरफुल आसा, कितलं हे आसा आमगे सांग, कित्याक म्हळ्यार आमी पळोवंक शकता आमगे लायफान बी आमगेले आमी सान आसतना आमगे कसले तरी जावका म्हण जाल्ले उरल्यार बापाय कडच्यान कसले म्हळ्यार व्हड जाल्या नंतर आमी कितें करतात इमिडिएटली बापायक अप्रोच करतात, आमी वचून आवयक आवयल थ्रू बापायक अप्रोच करतात, कित्याक म्हळ्यार मेळचे कितें आसा चान्सेस जास्त उरता म्हणून आमी आवयक अप्रोच करतात. तशीच राधाराणी मस्त करुणामयी आणि तिका आमी इंटेन्सली आमी हरे कृष्ण महामंत्रांत प्रे केल्यार आमकां चैतन्य महाप्रभू मर्सीनाक मेळटा. सो हे राधा राणीले इम्पॉर्टन्स मस्त असले भिती नेक्स्ट रस्मई एक स्तोत्र म्हळ्यार एक श्लोक राधा राणी बद्दल सांगचे आसा. हरे कृष्ण रस्मई. मुनि त्रिलोक शोकहारिणी प्रसन्न वक्त्र पंकजे निकुंज भूविलासिनी ब्रजेन्द्र भानुनंदिनी ब्रजेन्द्र सोनु संगते सदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्ष भाजनम् अशोक वृक्ष वल्लरी विधान मंडप स्थिते प्रवाल वाल पल्लवा प्रभानुरंग्रि कोमले वराभयासुरकरे प्रभूत संपदालये सदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्ष भाजनम् अरंगरंगमंगला प्रसंगभंगुराभृतं सविभ्रमं संभ्रमं त्रिदन्तवानपाटने निरन्तरं वशीकृता पतितनन्दनन्दने सदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्ष भाजनम् तडे सुवर्ण चम्पका प्रदीप्त गौरविग्रहे मुख प्रभा प्रशस्तकोटि शरदेन्दुमण्डले विचित्र चित्र संचरा चकोरशावलोचने सदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्ष भाजनम् मदोन्मदादियौवने प्रमोदमानमण्डिते प्रियानुरागरञ्जिते कलाविशेषपण्डिते अनन्यधन्यकुञ्जराज कामकेलिकोविदे सदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्ष भाजनम् अशेषः वभावधीर हीरहारभूषिते कुम्भसुस्तने पूर्णसौख्यसागरे सदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्ष भाजनम् मृदङ्गवल्लवल्लरी तरङ्गरङ्गदोलते लताग्रलास्य
श्रीरेखकम्बुकण्ठगे त्रिश्रुतमङ्गली गुणा रत्नदीप्तिदीपिते कलोलनीलकुञ्चना प्रसूनगोष्ठगोम्पिते कदा करिष्यसि मां कृपाकटाक्षभाजनं नितम्बबिम्बलं बमान पुष्पमेखलागुणे प्रशस्तरत्नकिङ्किणी कलापमध्यमञ्जुळे करीन्द्रशृङ्गदण्डिका वरोहसौ भगोरुके कदा करिष्यसि मां कृपाकटाक्षभाजनम् अनेकमन्त्रनादमञ्जुषो पुराभवस्कलत् समाजराजहं तवं नीक्वलातिदोरवे विलोलहेमवल्लरी विचारुचक्रमे कदा करिष्यसि मां कृपाकटाक्षभाजनम् अनन्तकोटिविष्णुलोकनम्रपद्मजाचिते हिमाद्रिजा पुलोमजा विरिञ्चजावरप्रदे अपारसेतिवेदिते सत्पदाङ्गुलीलके कदा करिष्यसि मां कृपाकटाक्षभाजनम् मखेश्वरी प्रियेश्वरी स्वदेश्वरी सुरेश्वरी त्रिवेदभारतीश्वरी प्रमाणशासकेश्वरी रमेश्वरी क्षमेश्वरी प्रमोदकाननेश्वरी व्रजेश्वरी व्रजाधिपे श्रीराधिके नमोस्तुते इति ममाद्भुतां स्तवं निशम्य भानुनन्दिनी करोति सन्ततं जनं प्रिया कटाक्षभाजनं सवेतदैव संस्थिता त्रिरूपकर्मनाशनं भवेत् तदेव व्रजेन्द्रसूनु मण्डलाप्रवेशनं भवेत् तदेव व्रजेन्द्रसूनु मण्डलाप्रवेशनं भवेत् तदेव संस्थिता त्रिरूपमण्डलम्। हरे कृष्ण. हे एक हे कोण सांगेल की म्हळ्यार हाका श्री श्री राधा कृपा कटाक्ष स्तव राजा महाराज नाव हाका श्लोकाचे कितले श्लोक आसा न्ही हाजे एक किंग म्हणटा किंग ऑफ श्लोक आसा हे लॉर्ड शिवान म्हळ्यार हांगा लॉर्ड शिवा राधा राणीक हे करते आसा म्हळ्यार प्रे करते आसा म्हाका व्रजमंडला भितर एक प्रवेश दी प्रत्येक हातूंत भितर ती वर्णन करता आनी विचारता कदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्ष भाजनम केन्न मेगे वेर तू कृपा करता आनी म्हाका केन्न तू व्रजमंडला भितर प्रवेश दिता हे एक महान एक आम्ही बी प्रार्थना करता देवाक जाल्यार आमगेल प्रार्थना तू आनी महान अशी एक वैष्णवानां यथाशंभो म्हणला शिवाक हे 12 महाजनात येतात आनी तांगेल म्हण तशें हे एक प्रार्थना. हरे कृष्ण. थैंक यू रश्मी. सो आम्ही कंटिन्यू करूया हरे कृष्ण महामंत्र.
Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Vrikshavalli Amasuyari Vanachare Vrikshavalli Amasuyari Vanachare Pakshihi Suswade Alaviti Pakshihi Suswade Alaviti Panduranga Hari Jai Jai Panduranga Hari Panduranga Hari Jai Jai Panduranga Hari Panduranga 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 Vithala Panduranga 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 Vithala Vrikshavalli Amasuyari Vanachare Vrikshavalli Amasuyari Vanachare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna. So आमगेले हरे कृष्ण महामंत्राची इम्पॉर्टन्स आणि थोडं मुखार घेऊन वचया. सो लास्ट आम्ही डिस्कस केले की हरे कृष्ण महामंत्रांत राधा राणील इम्पॉर्टन्स कितलो आसा आणि ईश्वरान सुद्धा सांगले आसा की आपणाक व्रज मंडल हातूं भितर एंट्री दी म्हणगे ना. सो अशें आमी ओटू लोकांना इच्छा करता हरे कृष्ण महामंत्र घेवन कितले आमगेले पवित्र स्थान असत होली प्लेस असत थंय वचून घेवन ऑस्टिनिटी करच्याक. सो हे हरे कृष्ण महामंत्रा बद्दल मुखार
केन्ना चैतन्य महाप्रभू ओढ जाता म्हळ्यार केन्ना तांणी संन्यास घेत होता तेन्ना संन्यास घेतल्यानंतर तांणी फर्स्ट विजिट तांगेले पुरी करता तांणी जगन्नाथ पुरी वता त्या म्हणसर चैतन्य महाप्रभू खाली निमाय पंडित म्हण लोकांक गुतुरता आणि प्रत्येक कितले केशव काश्मीरी मस्त तितले विद्वान लोकांक तांणी हरयत होता आणि नंतर तांणी आयिल्ले प्लॅन तांगेले हरिनाम संकीर्तन मांडच्या खातीर सो तांणी कितें करता सो संन्यास घेवन पयलीं तांगेले विजीट हांगा उरता तेन्ना केन्ना तांणी पुरी देवस्थाना वता ते पुरी देवस्थाना मॅनेजमेंटांत एक सार्वभौम भट्टाचार्य म्हणा प्रकाश म्हळ्यार अति उन्नत वेद आणि हे म्हळ्यार वाचलो आणि अंडरस्टँड केल्लो एक व्हड वेदांत उरता आणि हो हांगेले विचार कशी उरता की म्हळ्यार बेगिना मायावादी फिलॉसॉफी उरता कित्याक म्हळ्यार तांणी कृष्णाला एफिल्जन्सा वेरी जास्त फोकस करते उरता सो हे हांगेल भेटी कितें जाता चैतन्य महाप्रभू जाता आणि चैतन्य महाप्रभूले गोल्डन कॉम्प्लेक्शन कशी रस्मेन सांगल तशी तांगेले एक प्रभय कितें उरता इतले उरता की म्हळ्यार तांकां कळटा की हो संन्यासी कितें आसा ऑर्डिनरी संन्यासी न्ही हे म्हणी तदनंतर तांणी तांकां संन्यासी जावन तांणी संकीर्तन करचे हे ते करचे पळोवन तांकां बेगिना तूं संन्यासी जावन हे वट्टू करचे किंत तुवें वेद आणि पुराण हे वट्टू तुमी वाचका अशें म्हण सांगले नंतर चैतन्य महाप्रभू म्हणटा तूं म्हागेलो गुरु तूं म्हाका शिक्षण दी म्हण सांगून 7 दीस कंटिन्युअसली सार्वभौम भट्टाचार्य कितें आसा चैतन्य महाप्रभूक वेदांत बद्दल लेक्चर दिता आणि 7वें दिवस तांकां अशें दिसता की हो कसले विचारते ना संन्यासी हांव सांगल्याक अंडरस्टँड जाला की ना म्हण तांकां प्रश्न विचारते ना चैतन्य महाप्रभू मस्त ह्युमिलिटी आणि हंबलान तांकां सांगता की तुमी 7 दिवसांत सांगले प्रत्येक श्लोक वर्स पेज नंबर अशी घेवन तांणी हांगा अशें तुमी चूक सांगला आणि एक्झॅक्टली कशी उरकाक म्हळ्यार की हे पुरा वेद वाक्याचे कितें सार कितें आसा हे कृष्णाले गुणगान सोडून घेना दुसरा हाजे वयर फोकस उरणे आणि हरे कृष्ण महामंत्र कितें आसा ते मस्त इम्पॉर्टंट म्हणून आणि चैतन्य चरितामृत मध्य लीलान बी 6.242 बी हरेर नाम हरेर नामेव केवलम कलो नास्तेव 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 गतिरन्यथा 3 पटी नास्तेव नास्तेव म्हळ्यार हे नाम घेवन सोडून घेना दुसरं खंयचे अन्य खंयचे रस्तो ना हे एकच आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट सो चैतन्य महाप्रभू हे घेवन आयली हे घेवन येवन तांणी चेंज केले कित्याक म्हळ्यार कृष्ण तांणी अथॉरिटी म्हळ्यार कृष्ण कशी आदी गुरु तशी तांणी कृष्ण स्वता येवन तांणी हे मंत्र लोकांक दिले जाल्यार खाली दिले ना तांणी कित्याक म्हळ्यार पहिले सांगल तशी हे मंत्र खाली ब्राह्मण लोकांकडे मात्र असले आणि ब्राह्मण लोकांना ऑब्जेक्शन केले हे तुम्ही मोठ्या लोकांक कशी दिवू शकनात चैतन्य महाप्रभू मनुष्य जन्म घेवन आयले बी तांणी तांकां कसले अपोज केले ना आपण सुप्रीम लॉर्ड म्हणून तांकां सांगला ओके तुमकां कशी ना जाल्यार आपण चेंज करून दिता आणि आपण चेंज केल्या नंतर आपण कोणाकी दिवीत म्हणून सांगले नंतर चैतन्य महाप्रभू खंयचे कास्ट क्रीड हे पळयनाशी प्रत्येक लाख म्हळ्यार तांणी हे होली नेम दिवचे सुरू केले आणि हे होली नेम म्हळ्यार दिवच्या लागले नंतर आता रस्मे नेक्स्ट एक श्लोकांत चैतन्य महाप्रभू आमकां मर्सी जावका म्हणले एक भजन सांगता आमचे आसा टाइम आणि 15 मिनिट्स सो हरे कृष्ण रस्मे श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दया करो मोरे तुमा बिना के दायनु जगत संसारे श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दया करो मोरे तुमा बिना के दायनु जगत संसारे पतित पावना हेतु तव अवतार मुसामा पतिता प्रभु कापाय दयार आहा प्रभु नित्यानंदा प्रेमानंद
सीतापति अद्वैता गोसाई तव कृपा बोले पार चैतन्य निताय आहा स्वरूप सनातन कृपा रघुनाथ भट जुगा श्री जीवा प्रभु लोकनाथ दया करो श्री आचार्य प्रभु श्रीनिवास रामचंद्र संगा मगे नरोत्तम दास श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दया करो मोरे श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दया करो मोरे हंगा नरोत्तम दास ठाकुर चैतन्य महाप्रभू कण मागते सची कृपा की तुमगेल कृपा दिया आमगेल वैरी तुमगेले हे मेळू आमकां खंय तुमगेले मर्सी वरू कित्याक की म्हळ्यार तुमगेले इतलें मर्सीफुल कित्याक की म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभून केन्ना कोणा वेळेर भेदभाव करनाशी प्रत्येक लोकांक फक्त मनशाक मात न्हय इवन शिवानंद सेन म्हणल्यार एक भक्ताले एक तागे बरोबर सुणे येयलो उरता ते सुण्याक सुद्दां ना महाप्रभून मुक्ती दिल्ली आसा तसल करुणामय हे तांगेले बदल हांगा ಒಟ್ಟು लोकांक याद करते नित्यानंद महाप्रभू तशीची ಒಟ್ಟು स्वरूप दामोदर कडेर 6 गोस्वामी लोक रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी रघुनाथ भट्ट गोस्वामी रघुनाथ दास गोस्वामी ಒಟ್ಟು लोकांक याद करतेरी हांगा नरोत्तम दास ठाकूर तांगेले ಒಟ್ಟು कृपा मागते आसाची हरे कृष्ण ओवर टू यू प्रभु हरे कृष्ण हरि बोल थैंक यू सुस्मयी सो आम्ही कंटिन्यू करूया हरे कृष्ण मंत्र हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे सो हरे कृष्ण महामंत्राचे मुखार कंटिन्युएशन इम्पॉर्टन्स आसा ते सांगया सो हरे कृष्ण महामंत्र कितें आसा चैतन्य महाप्रभुरा कंप्लीट म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभू हे रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी जीव गोस्वामी अशी षड गोस्वामींनी सांगले आसा आणि तर नंतर मुखारचे आमी कृष्णराज कविराज गोस्वामी हांणी उल्लेख केल्ले आसा की हे कितें हे गोलोकेर प्रेमधन हरिनाम संकीर्तन हे गोलोकच्यान
हे कित्याक गोलोकीय प्रेमधन कित्याक म्हणलें कित्याक म्हळ्यार गोलोकच्यान आयिल्ले कोण चैतन्य महाप्रभू कृष्ण कितें आसा गोलोकच्यान डायरेक्टली केन्ना आमगेलो द्वापर युगांत स्वयं कृष्ण भगवान केन्ना अवतार जाल्ले आसा 28 सायकलांत तेन्ना चैतन्य महाप्रभू बी अवतार जाल्ले आसा आमी ओट्टू मस्त पुण्य केले लोक की आमी हे पर्टिक्युलर कल्पांत आमी मनुष्य रूप जन्म घेतले प्लस ते एक न्ही आमी चैतन्य महाप्रभू हे मुवमेंटांत कृष्णाल मर्सीन चैतन्य महाप्रभू मर्सीन आमी जॉइन जाले सो आमकां हे इम्पॉर्टन्स म्हळ्यार कितली इम्पॉर्टंट आसा हे नाल्यार आमकां एज अ जीएसबी आमकां कृष्ण म्हळ्यार एक विष्णू अवतार म्हण इतले एक नॉलेज असलें आनी पयले लोकांनी बी जास्त कसले हाचे बद्दल उल्लेख केला कृष्ण म्हळ्यार देव परमात्मा म्हण इतले नमस्कार जाल्यार चैतन्य महाप्रभून येवन नंतर हिज होलिनेस हिज डिवाइन गेस्ट शील प्रभुपादान आमकां कितले इजी रितीन म्हळ्यार संस्कृतांत ओट्टू बरयले इजी रितीन आमकां कन्वे करून आमकां कळचे लँग्वेजान ट्रान्सलेट करून दिले आनी आमी ते आमी करचे लागले सो हांगा एक्चुअली चैतन्य महाप्रभू केन्ना हे स्प्रेड करचे लागता तेन्ना स्प्रेड करते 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 तांणी अशी एक उल्लेख केल्ले आसा अशें म्हणटात की हे संकीर्तन महायज्ञ कितें आसा कित्याक म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभून नॉर्थ इंडियाच्यान म्हळ्यार वेस्ट इंडिया ईस्ट इंडियाच्यान कंप्लीट फिरते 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 साउथ इंडिया टूर करना तशी लायक नो सेंट्रल ऑफ इंडिया टूर करना परत तांणी जगन्नाथपुरीक वता सो तेन्ना तांणी उल्लेख केल्ले आसा की म्हळ्यार की मागेले हे परंपरे भितर एक मागेले शिष्य येवचे आसा आनी तो हे नगरादिग्राम चैतन्य महाप्रभून नगरादिग्राम म्हळ्यार 500 वर्षां पयले इंडियान प्रचार केले आनी हे वर्ल्ड वायड म्हळ्यार प्रत्येक म्हळ्यार आमी पाश्चात्य देश कितें म्हणटा तसो थंय खंय म्हळ्यार भक्ती म्हणले एक हेय गोतनाल्ले मनशांक वचून घेना प्रभुपाद म्हळ्यार हिज डिवाइन गेस्ट प्रभुपादान वचून घेवन हे स्प्रेड केले म्हळ्यार खंयचे एक मोटीव नाशी कसले एक हे नाशी इंटेन्शन नाशी हिप्पी लोकांक हॅपी केले वचून अमेरिका वचून घेना इंटरनॅशनल सोसायटी फॉर कृष्ण कॉन्शियसनेस कृष्ण भावनामृत संघ स्थापन करना पूर्ण वर्ल्डाक हे प्रचार केले आनी हे चैतन्य महाप्रभू केन्ना तांगेले लीला करते असली तेन्ना अति इष्ट असले भक्त म्हळ्यार तांकां ते कालांत हरिदास ठाकूर तांकां नामाचार्य हरिदास ठाकूर म्हणून एक पदवी दिल्ली आसा म्हळ्यार तांणी आपणा एक दिवसाचे शेड्युलांत एक 18 to 20 अवर्स तांणी कंटिन्युअसली हरिनाम जप करताले म्हळ्यार आनी तांणी केन्ना तांणी जीव सोडलो तेन्ना तांणी कृष्णाल तोंड म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभू तोंड पळयते पळयते गोलोकाक गेले अशी शास्त्रांत उल्लेख आसा शावना हरिदास ठाकूर कितें करता केन्ना पळयता की यवन लोक म्हळ्यार मुसलमान लोक कितले डिस्टर्ब करते असत हे मुवमेंटाक आनी कितले त्रास दिता आसता तेन्ना हरिदास ठाकूर चैतन्य महाप्रभू विचारत महाप्रभू हे कोण फॉलो करते आसा ऑफकोर्स तांणी वतली जाल्यार हे पर्सेंटेज कितें आसा व्हेरी स्मॉल म्हळ्यार इनसिग्निफिकंट पर्सेंटेज फॉलो करतले लोक सो फॉलो केन्ना लोकांक कितें जातले म्हणटा तेन्ना चैतन्य महाप्रभू सांगता अशें आमी हे संकीर्तन महायज्ञ कितें आसा होडोडान म्हळ्यार आमी नगर संकीर्तन आनी अशी गांव संकीर्तन अशी हे होडोडान सांगते वचका हे सांगची मिती कितें जाता की म्हळ्यार लोकांक म्हळ्यार खंयचे एक जिवी म्हळ्यार मनुष्य जावका म्हणना खंयचे एक जिवील कानार हे हरिनाम संकीर्तन हरिनाम मंत्र कितें कानार पडल्यार बी थंगेली उद्धार जाता म्हळ्यार पक्षी आसत प्राणी आसत प्लांट आसत हांगेली हांणी आयकिल्यार प्रत्येकल्यान उद्धार जाता म्हण सांगूंक घेना चैतन्य महाप्रभू म्हळ्यार हे प्रत्येक अशें चैतन्य महाप्रभून केन्ना ताणें टूर घेतले तेन्ना झारखंड फॉरेस्टांत आमी आयकलां चैतन्य चरितामृतांत की प्रत्येक वाघ सिंह ओट्टू कितले प्राणी आसत कितले हे आसत ते ओट्टू लोक चैतन्य महाप्रभू संगतीका संकीर्तन करते करते नांते नांते सो अशें हे महामंत्र मस्त इम्पॉर्टंट आनी हे आमी युगधर्म म्हण आमी घेवका सो नेक्स्ट हे प्रेमधन कशी म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभून आमी इकडे आसा अजून एक 5 to 10 मिनिट्स आसा एक लास्ट करीत वे मुरलीधर प्रभू एक अनेक पद सांगितले या ओके थँक्यू प्रभू सो एक लास्ट एक पद कितें आसा भजन कितें आसा रसमयी सांगता कशी हे गोलोकीत प्रेमधन आमी म्हटलें ओटी हरे कृष्ण
जे आणील प्रेमाधना करुणा प्रचूर जे आणील प्रेमाधना करुणा प्रचूर तेना प्रभु कथा गेला आचार्य ठाकूर जे आणील प्रेमाधना करुणा प्रचूर कहा मोर स्वरूप रूप कहा सनातन कहा दास रघुनाथ पतित पावन कहा मोर भट्ट जुग कहा कविराज एका काले कोथा गेला गौरव नटराज आषाढे कोठी माथा अनाले पशिबो गौरांगा गुणेरा निधी कोथा गेले पावो से सबा संगीरा संगे जे करलो विलास से संगे ना पाया कांदे नरोत्तम दास जे आणील प्रेमाधना करुणा प्रचूर जे आणील प्रेमाधना करुणा प्रचूर. हरे कृष्ण. हे पर्टिक्युलर सांगतो तो वैष्णव संघातून नरोत्तम दास ठाकूर डोळ्या उदा काढते काढते रडते रडते आणि हे पद सांगते असायची की हे प्रेमधन एक डिवायन प्रेम असल हाडील तसले एक लोकांवर ओट्टू आणि करुणे केलं तसल ते महाप्रभू खंय गेले आणि श्रीवास ठाकूर प्रत्येक याद करते सा त्यांनी श्रीवासाचार्य खंय गेले दामोदर आणि रूप गोस्वामी खंय गेले सनातन गोस्वामी खंय गेले रघुनाथ दास गोस्वामी खंय गेले आणि हे वट्टू लोक आम्ही वट्टू इतले हे करस खंय गेले त्यांनी आणि रघुनाथ भट्ट गोपाल भट्ट आणि कृष्णराज कविराज दास गोस्वामी आणि द ग्रेट डान्सर नटराज म्हणलो एक सुंदर आमगेल गौर सुंदर खंय गेलो गॉड गौर सुंदरा आणि खंय गेलो तो अचानक इतले दिवस आमगेल वट्टू आशिल्लो खंय गेलो आणि हांव म्हगेले मात्त तो म्हणटा म्हगेल मात्ते आपण इतले म्हगेल मात्या ताप असकी म्हळ्यार एक लाकड हाका फातराक आपण मात्ते धाडोंक घेवक अशें येवचें लागलें आपणाक माथ्यातील ताप आसा ते म्हाका येते ना माथ्या धाडोंक घेवक कशें जेवचें लागल्या हांव खंय गौर सुंदराक सोदू आनी हे वट्टू क्वॉलिटीज आसा तांगेले वट्टू हे कोण म्हाका वट्टू सांगतले हे वट्टू तांणी मस्त एक विरहा भितर हे वट्टू सुंदर पद आसा आनी हे हरे कृष्ण आता प्रभू कंक्लूड करतले हरे कृष्ण दसमई वॉच बंद केले सो आम्ही आज वॉच बंद कर सो आम्ही आज हरिनाम संकीर्तन ऑलमोस्ट एक तास जावचे आयलो आम्ही रिसाइट केले पळयले आनी 2-3 पद असले टाइम लिमिट आसा सो कन्क्लूड करचे कसा की म्हळ्यार हरिनाम संकीर्तन अति उत्तम अति इम्पॉर्टंट आमगेले मानव धर्मांत स्पेशली कलिकालांत आमी नाम जप म्हळ्यार आमी केन्ना दिक्षा घेतले तेन्ना पयले रिक्वायरमेंट कसले दिक्षा घेतना की आमी कृष्णाले जप कित आसा हरे कृष्ण महामंत्र जप कित आसा आमी 16 राउंड हो एक्चुअली वेदशास्त्र प्रकार केन्ना भक्ती सिद्धांत सरस्वती महाराज असले तेन्ना 64 राउंड प्रभुपाद टायमार 64 राउंड करचे करका म्हण अशी ताणी हे असले जाल्यार प्रभुपाद कितें आसता ही इज नन अदर दॅन ऑथॉरिटी ही इज डिवायन ग्रेस ताणी कितें केले हे कलिकालाचे लोकांक कित्याक म्हळ्यार पाश्चात्य देशाक ताणी स्प्रेड केले फर्स्ट पाश्चात्य देशांत लोक कितले
म्हळ्यार मटेरियल एन्जॉयमेंटान कितले बुडलं तर म्हणून पळयले नंतर तांणी ते 64च्यान एटलिस्ट 16 राउंड एवरी डे करता म्हणून ते 16 राउंड आमी दीक्षा घेतना ते फर्स्ट रिक्वायरमेंट केन्ना आमी शेल्टर घेतात गुरु आश्रय घेतात तेन्नाच्यान आमी 16 राउंड करता आणि प्रत्येक वैष्णव एथिकेत कितें आसा ते पालन करता आणि अशी सांगले की म्हळ्यार की हे हरिनाम संकीर्तन परंपरेंत आमी घेवका अशी न्ही की कोणे दिले कोणे अशी न्ही परंपरेंत कृष्णानं 4.2 सांगले आसा की एवं परंपरा प्राप्तम इमं राजस्य यो विदु सकालेन महता योगो नस्त परंतपा सो कृष्णान आसतना हे ज्ञान घेत असले हे कंप्लीट वॅनिश जावन गेले सो कृष्ण म्हणता हे राजविद्या राजगुह्यम म्हणून सांगले आसा सो हे किती नॉलेज आसा हे पूर्ण गेल्ल्याक हांव आनी परत दिते आसा हे नॉलेज म्हणून कृष्ण अर्जुनाल रितीन आमकां हे मेळटा आनी तशीच आमी सुद्धा हे म्हळ्यार कृष्णान 4 परंपरे सृष्टी केला ते 4 परंपरेंत खंय तरी एक परंपरे आमगे सौभाग्य म्हणका की आमी हे ब्रह्म मध्व गौडीय संप्रदाय म्हळ्यार कृष्णाल नंतर फर्स्ट कोण आसा 4 संप्रदाय आसात कुठलो काय गोष्ट सो कुमार संप्रदाय श्री संप्रदाय रुद्र संप्रदाय आणि ब्रह्म मध्व गौडीय संप्रदाय तो ब्रह्म फर्स्ट देव आणि मध्वाचार्याचो गुरु म्हळ्यार प्रिसाइडिंग गुरु कोण आसा मध्वाचार्य आसा आणि तदनंतर चैतन्य महाप्रभू नन अदर दॅन कृष्णा तांणी हे परंपरेंत येवन आमकां हे मेळ्ळे आसा सो ऑनेस्टली आय मीन मस्त वर्ष नासल्यारी केन्ना आमकां म्हाका आनी रश्मीकांत केन्ना दिसताले की आमगे लोक म्हळ्यार जीएसबी बांधव लोक हे इस्कॉन मुवमेंटांत जो हे कृष्ण भावनामृत हातूंत भितर मस्त कमी आसत म्हळ्यार भारी कमी दिसता तुम्ही गल्फांत पळया इवन हांगाय पळयला जास्त साउथ इंडियन्स म्हळ्यार जास्त जाल्यार आमगे लोक मस्त कमी इवन आमगे स्टेटा लोक असले आमगे लोक मस्त कमी सो हृदयपूर्वक जावन शत नमन मुरलीधर चंद्रदास प्रभू की हांणी हे भागवत पुराण हे कितें कोंकणी ग्रुप स्टार्ट केले आसा तातूंत मस्तितले आमगे बांधव म्हळ्यार कोंकणी लोक जॉईन जाल्ले आसत आनी हे एक अति उत्तम हे म्हळ्यार स्प्रेडिंगचे हे आमगेल समाजा खातीर प्लस एक थोडे दीस पयले तांणी आमगेले गुरु महाराजांक बी इन्वायट करगेन हाण तांगेले कडच्यान कशी आमकां लिंक आसा हे परंपरेक सनातन गोस्वामी रूप गोस्वामी जीव गोस्वामी हे सगळे आमगेले गौडी म्हळ्यार आमगेले कास्टाचे आमगेले हे अशें म्हणून सांगून घेवन तांणी एक्सप्लेन केल्याक मस्त फील प्राउड जाता आनी हे ग्रुपांत आमी जाले तितले लोकांक सांगून घेवन स्प्रेड करना जाले तितले लोकांक जॉईन करच्याक आमी प्रयत्न करता सो आज दिल्ले अपॉर्च्युनिटीक मस्त थँक्यू सांगता मुरलीधर प्रभूका आनी तशीच भारती माताजीन फॉलोअप करगेन आमी कसं सांगचे आसा तेय तांणी सो केन्ना तुमगेले हातूंत भितर सेवांत कृपा कटाक्षांत आमकां दवरा सो आमी केन्ना आमकां टायम मेळटा तेन्ना आमी 100% जाले तितले आमगे एकदम अल्प नॉलेज थोडे नॉलेज आमकां असले सो तातूंत कितले आमकां सांगू शकता आमी सांगच्याक प्रयत्न करतात थँक्यू प्रभू ओवर टू यू प्रभू थँक्यू माताजी हरे कृष्णा दंडवत प्रणाम थँक्यू हरिबोल प्रभूजी हरिबोल माताजी मस्त लाई जाल्ल्याची आमकां तुमगेलें कीर्तन आयकून आणि वैष्णव भजन आयकून मन तृप्त जालें मस्त एक आनंद अनुभव केला आमी सगळे जणांनी माताजीन तांगेल्या सुमधुर आवाजान चंद कोन बेंगाली भजन ताजे विद मिनींग मस्त लायक जाली माताजी तुमकां अनंत अनंत धन्यवाद तशी प्रभुजीन चैतन्य महाप्रभू लीला आणि हरे कृष्ण महामंत्राचे महत्व आमकां सांगून दिले तातूंत एक मना गेलेले पॉइंट म्हळ्यार हरे कृष्ण महामंत्रान तो 8 वेळा आमी हरे म्हणटाची म्हणून हरे म्हळ्यार कृष्णाली राधाराणी कृष्णाली आलादिनी शक्ती ते राधाराणी कृपा कटाक्ष असल्यारी आमकां देवाल प्रीती खंडित अनुग्रह जाता म्हणून आमी अर्थ करून घेतल्या आणि हे हरिनाम देवाल नाम खंयचे एक जीवकोटी वयर पडल्यार तांगेले उद्धार जाता म्हणून आमी अर्थ करून घेतल्या अनंत अनंत धन्यवाद प्रभुजी माताजी प्रभुजी कसं अनाउन्समेंट असलं मुरलीधर चरण प्रभुजी हरे कृष्णा धन्यवाद माताजी आणि प्रभुजी तुमका इतले लायक कोरनो चैतन्य महाप्रभू विषय सांगिल्ले भारती माताजीन सांगिल्ले वरी दोन अनाउन्समेंट्स आशिल्ले एक नेक्स्ट वीक तुगोन बुक्स आर द बेसिस सुरू जाता आसा बुक्स आर द बेसिस हिज डिवाइन श्रीला प्रभुपादाल सन्न पुस्तक अंतू बेस जावनो बामण बायलन आजी कळल कश्यस राधा कृष्ण नवा प्रभु ननी रसमय माताजीन कळल वरीची हस्बैंड एंड वाइफ अंदु फैमिली नो टू कोर्नो
ते बुक्स काडून असाची फर्स्ट सेशन एस ग्रेस विप्रसुधा महाप्रभुजी आणि हर ग्रेस राधिका भाव माताजी करता असं या फ्रायडे त्याची इंट्रोडक्शन आम्ही सांगू प्रयत्न करून करता असाची आणि नेक्स्ट वीक तो ते चालू जाता त्याची मुखार सोनू एक फॅमिली जाऊन तदनंतर हिस ग्रेस उत्तम नरसिंह प्रभू आणि तांगेल बायला मागिरी बोरिता कृष्ण प्रभुजी आणि सुष्मिता सखी माताजी बलराम किंकर प्रभू आणि रेवती प्रिया माताजी तशी एक नंतर एक हिस ग्रेस मधुपती प्रभू आणि रसवती माताजी सो कंटिन्यूस एक जावन एक बुक्स चूज केलेलं असं ते कंटिन्यू जावन मुखार सोन करता वताचे मी या दोन्ही तारीखेक भगवद्गीता रेसिटेशन असं संपूर्ण भगवद्गीता रेसिटेशन सगळ्यांतून सूर जाता प्लीज जॉइन जयती ओवर टू यू माताजी हरे कृष्ण प्रभुजी भागवत पुराण कोंकणी टीमान आणि जावन मस्त नवे नवे प्रोग्राम आमकां अरेंज केलेले आसा आमगेल खातीर आयोजन केलेलें आसा तशीच आमकां कीर्तना क्लास आयोजन केलेलें आसा आमकां लेडीज ग्रुपा खातीर तेवूय मस्त लायक जाता प्रभुजी आणि नवे नवे श्लोक नवे नवे कीर्तन आमी शिकता आसच तांतू आता कार्तिक महिन्यात असं दामोदर अष्टकम शिकता चौराष्टकम शिकता असाची मस्त मना खुशी जाता नवे नवे शिकता ना देवाल ಬಗ್ಗೆ नवी नवी काणी सांगतात त्यांनी रसवती माताजी आणि राधिका भाऊ माताजी सखीचरण माताजी मस्त खुशी जाता हांव सगळ्या जाणां लागी निवेदन करता तुम्ही जाल्यार तितली कीर्तना ग्रुपाचे आणि चांटिंग ग्रुपाचे तुम्ही लाभ उठान घेवका आणि म्हळ्यार जॉईन जावका तुम्ही सगळे जण ग्रुपा जॉईन जावका म्हणून हांव विनंती करता आता आम्ही नरसिंह आरती सांगून आयचे सेशन एंड करूया श्री नरसिंहा जय नरसिंहा जय जय नरसिंह देव प्रलादेश जय पद्म मुख पद्म भृंगम उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्युर्मृत्युं नमाम्यहम् नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लादलाद दायिने हिरण्यकशिपूर्वक्षः शीलटङ्कानकालये इतो नरसिंहा परतो नरसिंहो यतो यतो यामि ततो नरसिंहो बहिर्नरसिंहो हृदये नरसिंहो नरसिंहामदिं शरणं प्रपद्ये तव कर कमलवरे नकाम् अद्भुत शृङ्गम् दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृङ्गम् केशवधृता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज निताय गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल निताय गौर हरि बोल जय जय प्रभुपाद प्रभुपाद जय जय प्रभुपाद श्री श्री लक्ष्मी नरसिंह भगवान की जय भक्त प्रह्लाद महाराज की जय वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय श्रीला प्रभुपाद की जय।